Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Ephesians chapter 4 verse 27. सैतानाक तुमी इडे दिनाकात. John chapter 16 verse 13. सतत सोंपयतत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकून पावयतलो. तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक गेल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक ती पोटकिरी म्हूण तूं रुज करतली. हे सेरेस्पराच्या सेवकाची सुबा म्हजे वरवीं तांकां सडवण लाभतली. जेरिको मागण्याचो तिसरो दीस. Psalm chapter 69 verse 33. कित्याक सरेस्पोर दुबळ्या धाकट्याचे मागणे आयकता, बंदेद आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. Psalm chapter 70 verse 1. देवा म्हाका निवार, सरेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्तू कर. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. Psalm chapter 71 verse 4. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नसत्याच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 72 verse 18. सदैव जावं सरेस्पोर इस्रायलाचो देव, तो एकलोच विस्मिता करता.